आणि जेन्ना तो जखमी जालो तेन्ना ताचो रोध चलयणाऱ्याक ताणें सांगलें, झुजाचे सुवाते वयल्यान तूं पयस वच, म्हणजेच भायर वच. मोगाळ बाबळांनो, आमी गालेसकाराच्या चिटीचें शिकप करतात आनी गालेसकाराच्या निमाण्या आविसरांत आमी आतां आसा. आमी गालेसकाराच्या 6व्या आविसराच्या 7व्या वळीन आतां पळोवया. तुमचेच तुमी फटवो नाकात, देवाच्यो केस्टायो करिनात, कारण मनीस ओंपता तेंच ताका पिकता. मोगा इश्टानो, ही एक चड म्हत्वाची अशी वळ जावन आसा. इश्टानो, पयलें राजाचें पुस्तक 21वो आविसर, हातून आमकां एक गजाल वाचूंक मेळटा. इस्रायलाचो राजा आहाब आनी ताची बायल जिजाबेल. ह्या जिजाबेलान नाबोत नांवाच्या मनशाचो दाकाचो मळो घेवच्या पसत ताचो खून करचें येवजिलें. आहाबान नाबोताच्या दाकाच्या मळ्याची आस धरली, पूण नाबोताक आपणाची जमीन विकूंक नाका आसलें, कारण ती ताच्या पुर्वजांची जमीन जावन आसली. पूण आहाब आनी जिजाबेल राजा आनी राणी आसल्या कारणाक लागून तांकां जें कितें जाय तें ती घेवंक शकतालीं. आहाबान आनी जिजाबेलान नाबोताक जिवंत मारलो आनी उपरांत आहाबान नाबोताचो मळो घेतलो. ताका दिसलें की ती ह्या सुवातेचेर कितें तरी बरें करतालीं. जी गजाल ताणें केली ती कोणाकूच खबर ना अशें तांकां दिसूंक लागलें. मोगाळ बाबळांनो, ही गजाल देवाच्या दोळ्या मुखावयल्यान लिपोवंक ना. वो ताणें खून केल्लो आसलो आनी त्याच पसत सर्वेस्पर देव एलिया कडल्यान एक संदेश ताका घेवन येता. तो संदेश असो जावन आसलो. पयलें राजाचें पुस्तक 21वो आविसर आनी 19वी वळ. ह्या सुवातेर कुत्र्यांनी म्हणजे सुण्यांनी नाबोताचें रगत चाटून खाल्लेलें आमकां पळोवंक मेळटा. त्याच पासत हो संदेश देव ताका घेवन येता की तुजें रगत कुत्रीं चाटून खातेलीं. ज्या सुवातेचेर नाबोताचें रगत कुत्र्यांनी खाल्लें त्या सुवातेचेर आहाबाचें रगत कुत्रीं चाटून खातेलीं. आहाब आतां एका लढायेक म्हणजे झुजान जखमी जाल्लो आसा आनी जेन्ना तो जखमी जालो तेन्ना ताचो रोध चलयणाऱ्याक ताणें सांगलें, झुजाचे सुवाते वयल्यान तूं पयस वच, म्हणजेच भायर वच. आनी तो त्या सुवाते वयल्यान पयस गेलो. मोगाळ बाबळांनो, ज्या सुवातेर तो आयलो ते सुवातेचें नांव जावन आसलें सामारितान. ज्या सुवातेचेर तो आयलो त्या सुवातेचेर ताणें आपणाचो रोध धुयलो, कारण तातूंत जायतें रगत पडलेलें आसलें आनी तेंच रगत कुत्र्यांनी म्हणजेच सुण्यांनी लेवून खाल्लें. दुसरें एक उदाहरण आमकां ह्या सुवातेचेर पळोवंक मेळटा. तें जावन आसा पावलूचें. पावलू वो पयलीं सावलू जावन आसलो आनी जेन्ना तो सावलू आसलो तेन्ना तो लोकांक जायती पिडापीड दितालो. ताणें स्टिफनाक मारच्या पसत एक येवजण केल्ली आसली आनी ती येवजण ताणें पूर्ण केली. ती कसली तर स्टिफनाक फातरांनी त्या सुवातेचेर ताणें मारून उडयलो. म्हणजे जरी ताणें मारलो ना तर ताचो पुढाकार ताणें घेतलेलो आसलो, कारण तो त्या सुवातेचेर आजीर आसलो. पूण मोगाळ बाबळांनो, जें कितें मनीस ओंपता तेंच ताका फावो जाल्या बगर रावचें ना. आयज आमी जें कितें करतात तेंच आमकां एक दीस फावो जातलें. पूण जेन्ना पावलू गालिस्कारांचे सुवातेर आसलो आनी त्या सुवातेर लोकांनी ताका फातरायल्लो आसलो, तुमकां अशें दिसतलें की ताचें मन आतां बदललेलें आसलें आनी ताच्या पातकाचें बोगसणय ताका फावो जाल्लें आसलें. तर देवान इतलें वायट ताच्या जिवितांत कित्याक हाडलें? मोगाळ बाबळांनो, देवाचो कायदो वो मनशाच्या कायद्या प्रमाणे न्हय,
मनीस जें कितें करता त्या प्रमाणेच मनशाक फावो जातलें. मोगा भावंडो, देवाचो कायदो हो वेगळो जावन आसा. कारण जें कितें मनीस ओंपता त्याच प्रमाणे त्या मनशाक फावो जातलें. मोगा इश्टानो, हें जें सोत आसा तें सगळ्या तरणाट्या भाव भयणां पासत एक आयज म्हत्वाचें जावन आसा. फकत तरणाट्या भाव भयणांकूच न्हय, तर जाणट्यांचें पासत तें एक म्हत्वाचें जावन आसा. आयज ते कितें करतात, खंय आसात, खंयचे सुवातेचेर आसात आनी तांची येवजण कितें आसा, त्या प्रमाणेच तांकां फावो जातलें. जें कितें ते करतात ताजें फारीकपण देव तांकां दितलोच. कारण ती देवाची येवजण जावन आसा. मनशाचे कुडीन जें कितें मनीस ओंपता ताजें फारीकपण त्याच मनशाक दिवचें पडटा. आयज जायते तरेचो लोक ह्या संवसारांत आसात. तांकां दिसता जें कितें आमी करतात तें जरी आमी केलें आनी पातकाचें आमच्या बोगसणें मागलें तर देव तीं पातकां आमची बोगशितलो आनी मुखार आमच्या जिविताक कांयच जावचें ना. तुमी जर अशें म्हणटा तर हें चुकीचें जावन आसा. सोरेस्पर म्हणटा तुमी तुमचीं पातकां पोचोवंक शकची ना. तुमी कितलीं जरी तुमचीं पातकां लिपोवंक पळयलीं तर तीं लिपची नात. सोरेस्पर जें कितें म्हणटा तें सत जावन आसा. तुमी जें कितें ओंपता ताजीच लुवणी करतलीं. म्हणजे जें तुमी ओंपता तेंच तुमकां पिकतलें. देवाक कसलेंच नुकसाण जावचें ना. तुमी गोवाचें बी ओंपलें तर तुमकां गोवूच पिकतलें आनी जेन्ना तुमी पातक ओंपलें तेन्ना पातकाचीच तुमी लुवणी करतले. कोणी अशें म्हटलेलें आसा, म्हजें तारण जाल्लें आसा. ही गजाल तर एकदम बरीच जावन आसा. पूण तुजें थारण जालां म्हणटकीच तुमची जीं पयलींचीं पातकां आसात तीं जरी तुमी देवाच्या मुखार कबूल केलीं तरी तीं बोगसलीं अशें न्हय. जरी तीं बोगसलीं तरी त्या पातकाचें फारीकपण तुमकां एक दीस दिवचेंच पडटलें. त्याच पासत ही वळ आयज तुमकां देव घेवन येता. आतां आमी वाचुया गालेस्करांक चीट 6 आनी 8 वळ. तर मनीस ओंपता तेंच ताका पिकता. आपले कुडीन ओंपीत जाल्यार कुडींतली ताका कुसडाय पिकतली. ओतम्यान ओंपीत जाल्यार ओतम्यांतलें ताका सासणाचें जिवीत पिकतलें. मोगाळ बाबळांनो, सासणाच्या जिविताचें पीक घेवप म्हणजेच पवित्र ओतम्याचीं फळां उत्पन्न करप. म्हाका दिसता आमी म्हणजे भावार्थ्यांनी दोनया जेजू क्रिस्ताच्या दुसऱ्या येण्या पासत भिरांतेन रावंक जाय. कारण त्या दिसा आमकां जण एकल्याक आमच्या कुडीच्या कोरण्या प्रमाणे इनाम फावो जातलें. आमकां आयज जें कितें मेवलां तें देवाचेंच देणें जावन आसा. पूण आमच्या कोरण्याचो हिशोब त्या वेळार आमकांच दिवचो पडटलो. मोगाळ बाबळांनो, तुमचें थारण जालां हें एक एकदम बरी गजाल जावन आसा. पूण आयज थारण जावनूय तुमी कितें करतात हेंय एक म्हत्वाचेंच जावन आसा. आयज जी आमची कोरणी आसा त्याच कोरणे प्रमाणे आमकां फावो जातलें. तर ह्या सुवातेर एक वळ आमी वाचुया. पयली जोआन बरयली चीट 2 आनी 28 वळीन कितें बरयलां तें पळोवया. प्रितीच्या भुरग्यानो, जेजू सवें रावात. हे परी तो दिसती पडटलो त्या ताच्या दर्शनाच्या दिसा व्हडा विस्वासान आमी ताका घेतल्या आनी तो आमकां लोचीक घालूंक आपणा सरशिल्लो पयस करचो ना. जर तुमी कुडीन जियेतले तर तुमी कुडी प्रमाणे लुवणी करतले. पूण हाजो अर्थ असो न्हय की तुमकां तुमचें थारण वगडावचें पडटलें. हाजो अर्थ असो की तुमी तुमचें इनाम वगडायतले. ज्या दिसा तुमी दोनयाच्या मुखार उबे रावतले त्या दिसा तुमकां लज जातली. आयज जायते भावार्थी सभा आमी पळयल्ले आसात. देवाच्या पयशांचो ते आपणाक जाय तसो उपेग करतात. जे पयशे
शुभ वर्तमान पोरगडच्या पासत तांणी उपेगाक हाडूंक जाय आसले ते पयशे ते आपणाच्या घरच्या पासत आपणाच्या संवसारा पासत उपेग करतात. मोगा भावणांनो, देवाच्या पयशा संबंदी जायतीं उदाहरणां म्हज्यान दिवंक जाता, पूण तीं उदाहरणांच जातलीं. जो कोण मानून घेता आनी आपणाची चूक सुदारता ताजे थंय व्हड जिवीत आसतलें. थोड्यांक अशें दिसता जे कितें सोबेंत पयशे येता ते म्हज्याच पासत येता. अशें जर मनीस सोजमता जाल्यार ती ताजी चूक जावन आसा. आनी त्याच पासत आयज जायते सोबा सोकला पडलेले आसात. मोगा बाबळांनो, जर अशें आयज सोबांनी घडटा तर सोबा वाडटली कशी आनी दुसऱ्या मनशाक थारोवन फाव जातलें कशें? जर आमचें काळीजूच मेळ्ळें आसा तर देवाचो वावर आमच्या हातांतल्यान कसो पूर्ण जावंक येता? मोगा बाबळांनो, खरेंच त्याच पासत जें कितें आमी कुडीन ओंपता तेंच आमकां पिकल्या बगर रावचें ना. दोनयाच्या दिसा तुमच्या सगल्या कोडण्याचो हिशोब तुमकांच दिवचो पडटलो. त्याच पासत हें देवाचें उतर जण एका मनशा पासत जावन आसा, जण एका भावार्थ्या पासत जावन आसा. तातूंत आमकां आपणाचें चित्र दिसूंक जाय. ताचे भितर आमकां दुसऱ्याचें चित्र जर दिसलें तर तातूंत कितें तरी वेगळेपण आसा वा कितें तरी चूक आसा अशें आमच्यांनी म्हणूं येता. मोगा भावा, मोगा भयणी, आयज तुज्या जिविताची तूं चवकशी कर. देव आयज तुजे कडेन आपणाच्या उतरा वरवीं उलयता. तुजें जिवीत तूं नेट्याचेर घाल. देवाचे येण्याक तूं तयार जाव. गालिस्करांक चीट 6 आविसोर आनी 9 वळ आतां आमी वाचुया. म्हणटच थोको नासतना बरें करुया, कित्याक आमी बेसरमाय करिनात जायत जाल्यार पुरत्या वेळार आमकां पीक जातलें. एकदां एक बापूय म्हजेशी आयलो. तो दोतोर जावन आसलो, म्हणजेच वैद जावन आसलो. ताणें म्हाका म्हटलें, म्हज्या पुताची म्हाका भिरांत दिसता. सगळ्यो गजाली तो म्हज्या विरुद्धच करता आनी हाका लागून जायते लोक म्हज्या विरुद्ध जाल्ले आसात. म्हज्या पुतान नीट वाटेन चलूंक जाय ह्या पासत आमी कितें करचें हें म्हाका कांयच सोजमना. तर तूं म्हाका हाजेर बोध दी. मोगा इश्टानो, तुमकां जर अशें दिसता तर आमी तुमकां नीट वाट दाखोवंक शकता. पवित्र पुस्तका प्रमाणे जर आमी केलें आनी आमच्या भुरग्यांक वाडयलीं तर आमचीं भुरगीं नीट वाटेर चलोवंक पावतलीं. आयज आमच्या भुरग्यांक देवाची भिरांत ना आनी त्याच पासत तीं आपापल्याक जाय तशींच वागतात. आपणाचें जिवीत तीं देवाचे भिरांतेन सारिनात. त्याच पासत वो बापूय म्हजेशी आयलो. जरी ताच्या लागीं जायते दुडू आसले पूण ताका शांती नासली, कारण ताजो पूत ताच्या उतरा भायर आसलो देखून. आयज संवसारान अशे जायते गोराबे आसात जांचीं भुरगीं आयज तांकां आयकनात. आवय बापायचें केदींच तीं आयकनात आनी त्याच पासत व्हड संकश्ट आनी दूख तांचेर आयलेलें आसा. आयजाचें पुस्तक 55 आविसोर 10 आनी 11 वळ आतां आमी पळोवया. पळयात, पावस आनी हिम मळबा वेल्यान पडटा आनी सगळी जमीन भिजोन वेता आनी ती भिजल्या बगर ओपणारो बी ओपूंक शकना. तशेंच म्हज्या तोंडांतल्यान भायर सरता तें उतर, तें म्हजी खुशी पूर्ण केल्या बगर आनी ज्या कामा पासत हांवें तें पाठयलां तें काम पूर्ण केल्या बगर तें म्हजे कडेन परत येवचें ना. मोगा बाबळांनो, उगडास धरात की आब्रामान देवाचेर विस्वास दवरलो आनी कनान देशा पर्यंत तो ताच्या सांगातान चलत रावलो. त्या वेळार मुर्त्यांक भोजनारे आनी वायट दुश्ट मनीस काना ह्या स्वातेचे आसले आनी उपरांत आब्रामाक आयजाक जालो. जेन्ना आयजाक मातसो व्हड जालो
तेन्ना आब्रामान ताका मोर्या पर्वताचेर व्हेलो. देवाची खुशी करच्या पासत आब्रामान आयजेकाची भेट करची सगळी तयारी केली. पूण सोरेस्पोर देव ताच्या पुताची भेट करूंक ताका दिवंक तयार नासलो. म्हणजे ताच्या पुताची भेट सोरेस्पोर देवान करूंक दिली ना. आब्रामान ओतम्या पासत ओपलें आनी देवान ताका व्हड बासावणी दिली. ताचें जिवीत बरेंच वाडयलें. जोखेबेद ही मोजेसाची आवय जावन आसली. ज्या वायट काळार ती जियेताली तेन्ना तिणें मोजेसाचो जीव सालवार जावचे पासत एक येवजण तयार केली. आनी मुखार अशें जालें की मोजेसाक फारोवाचे धुवेन ल्हानाचो व्हड केलो. तो ल्हान आसो पर्यंत जोखेबेद ताची वयजीण म्हणजे ताची सर्वंट म्हूण काम करताली. तिणें मोजेसाक देवा विशीं आनी आब्रामाक दिल्ल्या बासावणे संबंदी सांगलेलें आसलें. आनी देवाचे बिरांतेन तिणें ताका जायतें शिकयल्लें आसलें. आनी उपरांत अशें जालें की जेन्ना इस्रायल पोरजां इजिप्तांत जियेतालीं तेन्ना देवाची येवजण जाली की तांकां भायर काडची. आनी त्या वेळार मोजेसाक देवान वेंचून काडलो आनी इस्रायल पोरजेची ताणें सुटका केली. पूण मोजेसान अशें म्हटलें ना की हांव फारोवाच्या घरांत जल्मलों, फारोवाच्या घरांत हांव व्हड जालों, फारोवान म्हाका जायतें शिकयलें आनी हांव तें घर कशें सोडूं अशें ताणें म्हटलें ना. पूण ताणें म्हटलें की आपूण देवाची खुशी करतलो आनी त्याच पासत तो भायर सरलो. मोगा बाबळांनो, खरेंच दाविदा संबंदी आमकां जायतीं उदाहरणां पळोवंक मेळटा. जशें दाविदान पातक केलें त्या प्रमाणेच ताकाय त्या पातका संबंदी दूख जालें आनी उपरांत ताच्या पुतान ताच्या विरुद्धच पातक केलें. आयज असो जायतो लोक ह्या संवसारांत आसात. आपणाच्या येवजणे प्रमाणे ते जियेतात. आपणाची येवजण ते करतात. तांकां खबर ना जें कितें आमी करतात तें कोण तरी पळयता म्हूण. खरेंच मोगा बाबळांनो, दाविदान केल्लें पातक कोणूच नको आसलो. पूण देवान ताचें पातक पळयलें आसलें आनी उपरांत आबशोलोमान कितें केलें हेंच आमकां पळोवंक मेळटा. म्हणजेच दाविदान जें कितें ओपलें तेंच ताका पिकलें. आयज अशे जायते लोक आसात की ते आपूण कितें करतात तेंच तांकां समजना. पूण जेन्ना तांचीं भुरगीं व्हड जाता आनी जेन्ना तीं कितेंय वायट करतात तेन्ना तांचे दोळे उक्ते जातात आनी तीं म्हणटात खरेंच त्या वेळार आपणें अशें करूंक नासलें जाल्यार बरें जातलें आसलें. मोगाळ भावणानो, आयज जीं तुमी ल्हान आसात तुमकांय हांव सांगतां जें कितें वायट आसा तें तुमी करिनाकात, कारण ताचें फारीकपण तुमकां दिवचें पडटलें. गालिस्करांक चीट 6 आनी 10 ओळ आतां आमी पळोवया. देखून आमकां वगत दिल्लो आसा तर सगळ्या लोकांक भोव करून भावार्था उद्देशीं आमचीं घडचीं जाल्यार तांकां बरें करुया. पावलो हेंच सांगता की आमी बरें करणारे जावंक जाय. आयज जायतीं भावार्थी अशीं आसा की तांकां खावंक ना, पिवंक ना, बुकेंतीं आसात. तांचे पासत कोण कितें करूंक शकता, तांचे पासत आमी कितें करूंक जाय हेंच आयज म्हत्वाचें जावन आसा. मोगाळ भावणानो, आयज देवान आमकां वेंचून काडल्या. आमी परकी न्हय, आयज आमी देवाची खाशा पोरजां जावन आसा. जीं कोण देवाचीं जाल्लीं आसात तांकां आमी आदार करूंक जाय, कारण देवान तीं आमकां दिल्लीं आसात. तीं आमचीं भाव भयणां जावन आसात. पवित्र पुस्तकांत जें कितें सांगलां त्या प्रमाणे जर आयज आमी केलें तर आमकां एक दीस सुखाचो आनी समाधानाचो जावंक पावतलो. आमच्या काळजांत व्हड शांती उत्पन्न जातली. तर मोगा बाबळांनो, हांव जाणा आयज तुमकांय जायते तरेचें दूख आसतलें, त्रास आसतले आनी तुमच्याय जिवितांत तुमी जायतें वायट केलां जायत. पूण भियेनाका, देव आमकां बोगसूंक तयार आसा, आमकां विंगूंक तयार आसा. तर इश्टानो, आयज तुमच्या मनांत कसली येवजण आसा आनी आमी तुमच्या पासत कितें मागणें करचें? आयजूच तुमची मागणी बरया आनी म्हाका कळीत करा. तर मोगाळ बावळांनो, ही कार्यावळ
आम्ही हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळींत आमी परत मेळुया.